लुका प्रमाणे सुवार्थ. जेजू आनी साखेव. तो येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलोन वेतालो. थंय जाखेव नांवाचो एकलो सुंकागारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो, पूण तो मोटवो जाल्ल्यान लोकांचे खेटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो, कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावताच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेवा वेगीं सकला देंव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावासय. जाखेव सारारा देंवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जाखेव सगटा होचेर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हजे आस्तेंतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बोळ्याक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार चार वांट्यांनी ताका हांव फाटी दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या, कित्याक होय अब्राहमाचो पूत. निसाखी मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. आमेन.